जयंतीबाई नाईक, मराठी मायक्रोबायोलॉजिस्ट आणि संशोधक डॉक्टर सविताबाई के. आता आम्ही आमच्या मानिकस्थान फुलांनी योगदान करतो. पहिल्या सुरुवातेर आमच्या कार्यावळीचे अध्यक्ष डॉक्टर मनोज कामत सर, एस टेम्पो कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्सचे प्राचार्य. तांणी IIT मुंबईच्यान अर्थशास्त्र ह्या विशयांत PhD केलें. पोस्ट ग्रॅज्युएशना वेळार तांकां गोंय विद्यापीठांतल्यान गोल्ड मेडल मेळ्ळा. तांणी अकाउंटिंग आनी कॉमर्स ह्या विशयाचेर 12 पुस्तकां बरयल्या. राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय मळार जायते पेपर सादर केल्यात. गोंयच्या नेमाळ्यांनी सातत्यान अर्थशास्त्राचेर बरयतात. एक जाणकार आनी एक बरो वक्तो म्हूण तांची गोंयभर नामना आसा. हांव मागता बाय समिता कुंकळकार हांचे कडेन ताणें डॉक्टर मनोज कामत हांकां फुलां भेटोवचीं. आयच्या मानाच्यो सोयऱ्यो डॉक्टर जयंती नाईक, कोंकणीच्यो नामनेच्यो ज्येश्ठ साहित्यीक, गोश्टकार आनी लोकवेद संशोधक. कोंकणी लोकवेदांतली बायलेची प्रतिमा एक सामाजीक सांस्कृतिक अभ्यास ह्या विशयाचेर ताणें कोंकणींतल्यान पयली PhD करपाचो मान तांकां फावो जाला. तांची आज वेळ 50 पुस्तकां प्रकाशीत जाल्यात. तातूंत लोकवेदाच्या सुमार 50 पुस्तकांचो आस्पाव आसा. तांकां आज वेळ 19 पुरस्कार मेळ्ळ्यात. तातूंत साहित्य अकादमीचो मुखेल पुरस्कार, जिंदगी नामाच्या कोंकणी अणकारा खातीर साहित्य अकादमीचो अंतराचो पुरस्कार आनी विश्व कोंकणी केंद्राच्या पिंगला पै पुरस्काराचो आस्पाव आसा. गोवा कोंकणी अकादमी लोकवेद संशोधक म्हणून 33 वर्सां सेवा दिले उपरांत ते निवृत्त जाले. तांणी राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय सेमिनारांनी वांटो घेतला. हांव मागता बाय समिता कुंकळकार हांचे कडेन आनी डॉक्टर जयंती नाईक हांकां. आमच्यो खास आमंत्रीत डॉक्टर सविता केरकर, मराठी मायक्रोबायोलॉजिस्ट आणि संशोधक. त्यो गोंय विद्यापीठाच्या बायोलॉजिकल सायन्सेस आणि बायोटेक्नॉलॉजी विभागांतल्यान 3 पदावेल्यान निवृत्त जाल्या. द रोल ऑफ सल्फेट रिड्युसिंग बॅक्टेरिया इन द सॉल्ट पॅन्स ऑफ गोवा ह्या विशयात तांणी PhD केल्या. गांवठी मीठ लोकांनी खावचें हांचे विशीं त्यो जागृताय करतात. तांकां 1957 ब्रिटीश कावन्सिलची फेलोशीप मेळ्ळ्या. तशेंच ताणें 2019 केनिया आनी तंजानिया ह्या देशाच्या डिझायनिंग ऑफ फिश फीड ह्या प्रकल्पाचेर काम केलां. 2009 आनी 2019 ताणें आर्क्टिक एक्सपिडिशनान भारताचें प्रतिनिधित्व केलां. ताणें राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय मळार पेपर सादर केल्यात. तांकां 2020 बेस्ट टिचर्स अवॉर्ड, 2022 श्रीमती कनक सिन्हा अवॉर्ड तशेंच 2023 एप्लायड बायोडायवर्सिटी रिसर्चर्स अवॉर्ड मेळ्ळा. हांव मागता बाय समिता कडेन ताणें डॉक्टर सविताबाई फुलां भेटोवचीं. लेखिका ज्योती कुंकळकार फाटलीं 40 वर्सां नाटक, साहित्य आनी फिल्म क्षेत्रांत कार्यरत आसात. आज वेळ तांची 36 पुस्तकां प्रकाशीत जाल्यात. तांणी 12 पुस्तकांचो कोंकणींत अनुवाद केला जाल्यार तांच्यो 3 कादंबऱ्यो हेर भारतीय भाशांत अणकारीत जाल्यात. आज वेळ तांकां साहित्य आनी सिनेनाट्य मळार 6 राष्ट्रीय आनी 8 राज्य पुरस्कार मेळ्ळ्यात. तशेंच वेगळ्या आस्थापनांचे सुमार 25 पुरस्कार लाभल्यात. तातूंत साहित्य अकादमीचो बाल साहित्य पुरस्कार, आकाशवाणी आनी प्रसार भारतीचो केंद्रीय पुरस्कार हांचो आस्पाव आसा. तांणी वेगळ्या माध्यमांतल्यान सुमार 500 मुलाखती घेतल्या. माहितीपट आनी फिल्म निर्मितीत तांचें भरीव योगदान आसा. हांव मागता ज्योतिबाई कडेन तांणी स्वागत करचें आनी आपलें मनोगत व्यक्त करचें. नमस्कार. विधीचेर आशिल्ले आयच्या कार्यावळीचे अध्यक्ष डॉक्टर मनोज कामत, डॉक्टर जयंती नाईक आनी डॉक्टर सविताबाई केरकर, सभागृहात आशिल्ले सगळे दोतोर आनी शिक्षक डॉक्टर राताबोले, डॉक्टर अनुपमा कुलसरकर, डॉक्टर सुप्रिया, साहित्य अकादमीची विजेती बाया करंगडे, हर्षाबाई, कुमून आनी कालूच जांकां
राज्य पुरस्कार मेळ्ळा ते भिकूबा आनी आमचे सगळ्यांचे खासदार विनाबाई तेंडुलकर आनी म्हज्या प्रेस आनी डॉक्टर संदीप आयला सगळ्यांक माई मोगाचो नमस्कार. डॉक्टर वेदी आसा खरें म्हणजे सगळ्यांची नांवां घेवं येता कित्याक सामके घरचेच म्हजे 30-35 लोक आसतात. जशें घरांत जाता न्ही तशेंच हे हांगा आसा. म्हजो जावय जाव्याचो मान पयलो सदाशीव घेवन आनी म्हज्या सगळ्या बाबांनो भयणीनो अशें म्हणटात की खंयच्याय शुभ कार्याची सुरवात त्या भुंयेक बंधन करपाची प्रथा आमच्या लोकवेदांत आसा. ह्या सुंदर अशा वास्तूर जो योगा चलता अशा सुंदर अशा आनी जे सकारात्मक उर्जा मेळटा ह्या वास्तूक नमन करता. भायर दिसान जात आयली काँग्रेसात जात आयली दिवय पडटा. सात जातकीर आमी म्हणटात की शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धनसंपदा शत्रबुद्धी विनाशाय दीपज्योती नमोस्तुते. देवा उजवाडा आमकां शुभ आमचे शुभ कर आमचे कल्याण कर आमकां आयुष्य आरोग्य दी धनसंपदा दी आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार आमकां जी वायट बुद्धी आसा ताचो नाश कर. सत्सद विवेक बुद्धी जागय. सत्सद विवेक बुद्धी जर तुमी जागयना जाल्यार तुमकां ख्यास्त ही आसाच. नेमकी ख्यास्त कादंबरी म्हजो होच आनी होच संदेश आसा आनी होच गांव आसा की ख्यास्त ही मनशाक वायट प्रवृत्ती मेळटाच. खरें म्हणल्यार सगळ्यांक दोतोर खूब लोक म्हाका म्हणटात तुज्या फंक्शनाक बरे दोतोर येता आनी मातशे 3 PhD डॉक्टर आसा अशें हाजे खातीर न्ही. म्हाका तांचे विशीं आदार आसा अभिमान आसा. पूण एक प्रसंग सांगता म्हाका म्हणजे मातशें अगदी म्हजे तकलेन तो आसा. 2 म्हयन्या पयलीं म्हज्या राजभवनान पुस्तकाचें प्रकाशन आशिल्लें मैत्री. म्हाका सगळो अनुपम आशिल्ली डॉक्टर सुप्रिया आशिल्ले डॉक्टर संदीप लवंते आशिल्लो मनोज बाब आशिल्ले सविताय आशिल्ले थोडेशे लोक आशिल्ले 20-25 आनी म्हजी मैत्रीण रेखा जोशी अशी वयर येताली आनी म्हाका बरें मिठाईचे बॉक्स म्हाका सगळ्यांक तुमी आशिल्ले आनी साडीन घुसपली आनी ती पडली ती बरी अशी हे आशिल्ले पायऱ्यो आशिल्ले आनी पडली मातशी तकली आपटली कशें आमकां दिसलें कारण मातशी ती बेशूच जाली. तर म्हज्या प्रोग्रामाक डॉक्टर केदार आशिल्ले डॉक्टर संदीप आशिल्ले डॉक्टर पॉल आशिल्ले डॉक्टर अनुपमा आशिल्ले आनी वेगवेगळे ताका पळयलें प्रेशर काडलें सगळें कांय सांगलें आनी तिका आमी GMC दिली. जाय त्या टायमार आमचें पुस्तक प्रोग्राम म्हळ्यार आसूं ती खबर ती बरी जाली. म्हणून डॉक्टर वचून म्हणपाक सगळें चॅक करुया अशें कशें तुका घुंवळयली आनी कांयच ना. म्हणजे एक ब्लॉक मेळ्ळो नव्वदाचो आनी तिणें पळय म्हाका म्हणलें की केन्ना केन्ना वायटांतल्यान बरें जाता म्हणटा तें अशें आपल्याक एकट्याक येवपाचें हातून तुज्या फंक्शनाक आपूण आयली आनी आपल्याक तें कळ्ळें जाल्यार आपूण मुद्दाम जावन कित्याक घेतली आशिल्ली वस्तू. तर म्हज्या सगळ्यांक म्हाका इश्टाकडे सुसेगादी पावसाचे दीस पांय हें सांबाळून घाला त्या धोक्यातून म्हाका 4 दीस खूब त्रास जाले. हांव जुनी आयलें सगळें म्हणून ती म्हणजे दोतोरी आसतात सगळ्या फंक्शनाक आसतात दोतोर साहित्यकार हांव फक्त लेखक न्ही. हांव एक सामाजीक दृश्टिकोन आशिल्लें एक जावन म्हाका सगळें राजकारण लागता. म्हाका हांवें सकाळींच बाईक फोन केलो अशें धाडिल्लें म्हाका तुमी जाय हांव म्हणून कित्याक सद्या राजकारण सगळें आमकां लागता. म्हाका राजकारणूय लागता आनी म्हजी कादंबरी जी आसा ती राजकारणाचेर आसता. व्यासपीठाचे मान्यस्त बसल्याचे डॉक्टर मनोज कामत खरें म्हणल्यार आयच्या काळांतले एक विद्वान मनीस. आतां नवशे जालो एक प्रोग्राम आठवड्यांतले 5 तरी प्रोग्राम आसता तातूंतले 3 पुस्तकाचे एक शिस्तबद्ध एक नम्र एक वेवस्थापन करपी. खूब फावटी हांव कॉलेजींनी वता आनी कॉलेजींत ताचे सगळ्यांक तुमी पळयत न्ही सगळे फिल्मां अशें टप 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 म्हणून खूबदां वता आनी म्हाका हें सगळें आवडटा. जिवनांत जर तुका फुडें वचपाक जाय जाल्यार शिस्तय आसूंक जाय वेवस्थापन आसूंक जाय आनी आयच्या काळाचें भान आसूंक जाय जें तांकां आसा आनी तांचे कडल्यान कितें तरी म्हाका शिकपाक मेळटा ह्या हेतून ताका हांव खूब फावटी म्हज्या फंक्शनाक आपयता. तुमचें हांव स्वागत करता मनोज बाब. दुसरी म्हजी इश्टीण डॉक्टर जयंती नायक. हे मनीस म्हाका खूब आवडटा. एक वेगळें व्यक्तिमत्व लेखिका बी आसा ताका व्हडलो बायोग्राफ आवडटा पयलीं PhD करपी अवॉर्ड करपी. पूण हांव सदांच म्हणटा की आमची गोंयची लेखिका जी आसा न्ही ती 4 भुमिकेन वावुरता. पयलें म्हळ्यार घर संवसार घोव भुरगीं. दुसरें नोकरी कारण म्हजी जी एज आसा म्हणजे आतां जी रिटायर्ड जाता किंवां काय जावपाचें आसा तांकां न्ही नोकरी म्हणजे फाटल्यानूय वचूंक मेळना आनी फुडेंय न्ही. ही जी म्हजी पिढी आसा पळय तिका
भावना म्हाका ते इतलें बरें दिसता की चारय वाटेन हे आयल्या तेन्नाच तुजो मनशाचो प्रगती जाता. भितरल्या सिंगाची म्हजी बरी वळख 2-3 वर्सां वचून आशिल्लीं पुस्तकां ट्रान्सलेशन करतालें. तेणें म्हाका विचारलें तुका सगळ्यात घरचें काम तुका कितें आवडटा? तर हांवें म्हणलें सांगलें मारपाक. तर तुमी म्हाकाय आवडटा पूण म्हाका मारपाक मेळना. आतांच न्ही जेन्ना पूण BA जाली न्ही खूब वर्सां पयलीं तेन्ना म्हाका आवडपाक तूं BA जाल्या तुवें सान्न मारप ना. तुमकां सांगू म्हणजे सान्न मारप हें तेंकां फक्त वयर वो रस्त्या वयलो न्ही किंवा घरांतलो न्ही कलेंतलो वता. आनी आपल्याक म्हाकाय म्हाका पळय दिसता की म्हाका आतां टेनीस खेळपा जाल्यार फक्त सान्न मारता. सकाळीं स जालें की दोतोर म्हाका बँडेज बांदिल्लें हातान झाडू घेवप नासतना म्हाका कित्याक हात असो करप ना. पूण हांव इकूटच्या पयलीं 6 वरांचेर रस्तो धाडटा म्हाका आवडटा आनी म्हाका बरें दिसता. सो ही सगळे जयंती एक कुटुंबातलो प्रमुख कशें. आज ते एकलें काय ना हाची शाश्वती नाशिल्लें. ताचो भाव सकाळीं मॅडिकल चॅकअपाक गेलो तेन्ना एडमीट जाला. सो की ताकाय बी एक लॉक मेळ्ळा. सो ताजो चलो कसो तो भाव म्हणल्यार 10 वर्सां जाल्या हांवें ताका फोन करूं ना कित्याक ताका दिसता हांव फंक्शना खातीर ताका म्हणलें मायाक फोन केलो. माया कितें आसा ना जालें बरें आतां आपल्याक तूं व्हरपाक येतलें. सो अशें करून सगळी जबाबदारी सांपून हें जयंती नायक म्हज्या खातीर खूब शिकपा सारकें आसा. तिसरें आसा डॉक्टर सविता. जयंती तुजें हांव स्वागत करतां. एक अफलातून मनीस आनी आत्तां म्हाका म्हळ्यार काय ना ती आज फंक्शनाक कोंकणी उलयतलें माधवीच्या आत्म्याक खूब शांती मेळची म्हणून कित्याक सदांच सांगतालें माधवी कोंकणीन उलया म्हणून. वेगळे इतिहास खातीर जल्म पुर्तुगालाक 15 वर्सां अमेरिकेक गोंय खबर ना कोंकणी खबर ना आनी गोंयच्या मिठाक जागपी म्हणल्यार मिठाचें संशोधन 33 वर्सां करपी. ते सावथ पोलाक गेलो एक पयले गोंयची बायलां मागीर सगळीं नॉर्थ पोलाक हे आसाच. पूण मिठाचेर अभ्यास करप 13 भुरगीं PhD ताच्या कडल्यान शिकतात आनी एक वेगळें म्हणजे आनी आमचें नातें जोडटा तें बायलांचें त्रास जाले ती म्हाका जाता. पण उलयता उलयता म्हळें ज्योती आमगेर एक मुस्लीम बायल आसा ताका खूब मारता म्हाका त्रास जाता. आमी कितें करुया फक्त मारना घरान रस्त्यार हाडून सकाळीं लोकां वचून मारता. म्हणजे गोंयान अशें आसा. हांव कंप्लेन करून तें आतां घोवाक फोन केलो कंप्लेनी केल्यार तो म्हणटा आपल्याक जितोच मारतलो तूं कंप्लेन करूं नाका. अजून हें गोंयान चलता. खंयचीय जात आसूं धर्म आसूं एका बायलेक मारप तुमी पळयता आतां वैष्णवी सारक्या एका चलयेक हुंडा बळी जाता आनी हुंडो मागता. आनी तेन्ना म्हाका दिसता की हाका जबाबदार माय मांव किंवा घोव न्ही हाका जबाबदार बापूय आनी आवय. तुमी तुमच्या भुरग्यांक सशक्त करूना. आसा कोणाक कापस्ता हे चलयाक थापट मारपाची बुड्डून न्ही सामकी ही करून खात्री जाता कारण ताका हांवें शिकयलां. 5-6 वर्सां पयलीं समृद्धी बॅग घेवन आयला घरा कडेन वचता. हांवें ताका म्हणलें समृद्धी कितें गो भावा कडेन झगडून आयला. मम्मा आपूण केन्नाच झगडूं ना झगडचें ना आनी झगडलें जाल्यार त्या घराच्यान हांव भायर सरचें ना तो भायर सरतलो म्हणून. कारण ल्हान आसतना कॉलनीन खेळटा म्हाका एका चल्यान मारलें. रडत घरा आयलें आनी 2 थापटां मारलीं. तूं मार खावन आयलें आनी तुका 4 थापटां मारलें तुवें एकूय मारलें ना वच आनी ताका एक थापट मार आनी यो. तर तेन्ना पासून हांव ताका मारपा खातीर न्ही म्हज्या भुरगीं सामकी गुणीस्त सगळें मागीर सगळ्यांक खबर आसा. पूण अन्याय सहन करप ना प्रेम दिया सगळें दिवा आस त्या कुटुंबाक रावता. म्हाजी जावेची भुरगीं काकी शिवाय पान घालना किंवा 12-13 घरान ते रावता आनी खरें म्हणल्यार आमगेर ते तुमगेर आपूण न्हीद पडना ना आमगेर हेंय बी ना. आतां पासून तुमगेर जालें 25 वर्सां आमगेर रावलें तें. तर अशें भुरग्यांक तुमी सशक्त करपाक जाय. समृद्ध जशें न्ही संपदा सुद्दां. संपदा तुमकां दिसता की हांव आतां केन्ना म्हणटा बाय हो तरी भुरगो आतां पास कर म्हणून हो बरो म्हणून. तें सदांच सांगता मम्मी एज हो क्रायटेरिया न्हय भुरगो हो क्रायटेरिया. जेन्ना हांव आवयक बापायक सोडून एका चल्या कडेन लग्न जाता तो चलो म्हाका आवडूंक जाय. तो म्हाका आयुश्यभर पळयतलो म्हजेर प्रेम करतलो अशें जेन्ना म्हाका दिसता तेन्ना हांव तुका सांगतलें तूं म्हाका भुरगें दाखय हांव तें पळयतां म्हाका क्लिक जावपाक जाय. अशें मागीर सगळें आयकता आनी म्हाका तुजो विचार पडटा. इतलें तेन्ना आमी सशक्त करपाक जाय की आपलो फुडार आपल्याचो आसा तो बापायचो आनी आवयचो ना. कारण कितें हे सगळे अनुभव हांव
कादंबरीन मांडटा आनी तेन्ना बाळ हो म्हजो आवडटो विशय आसा आनी त्या खातीर हांव हें सगळें करता. आतां येता हांव ख्यास्त. ख्यास्त म्हळ्यार पनिशमेंट. मिनाबाई ही म्हजी कादंबरी राजकारणाचेर आसा. म्हळ्यार म्हाका म्हळें सुद्दां कोणें राजकारणाचेर अशें कादंबरी डॉक्टर ब्रह्मा कुंभकर आयल्या आनीक एक दोतोर जाल्यार राजकारणाचेर इतल्या खातीर आसा की जेन्ना भ्रश्टाचार जाता पळय ते पयलीं बायलेक कळटा. जेन्ना म्हज्या कादंबरीन एक चलोन जर समाजकार्य करता, समाजकार्य करता करता सगळें गांवाचें पर्यावरण हें तें क्लीन जाता लग्न आनी मागीर तो गांवांत ताका पंच करता, सरपंच करता, MLA जाता आनी मिनिस्टर जाता आनी मागीर तो पयशे घेवपाक लागता, गांवां विकून काडटा. तेन्ना मागीर तिका खूब त्रास जाता की तेन्ना मागीर कळटा बाबा हे जे पयशे हाडल्या ते खंयचे हाडल्या, तुजी जोडी तीच. हें फक्त बायलेक कळटा आनी बायल जर ती अस्वस्थ जाता आसत जाल्यार ते बाबा कितें ख्यास्त करप म्हज्या नदरेन योग्य. आतां ती कसली ख्यास्त ताका करता काय स्वता करून घेता ती कादंबरी वाचतकीच कळटा. खूब लोक अशेंय म्हणटा की बायलां खातीर दादले भ्रश्टाचार करतात, बायलांक हें जाय तें जाय तें जाय. हें हांव ना अशें म्हणूंक शकना, पूण तें दादल्यांनी चालू जावपाक जाय. तर अशा तरेच्या हातूंत ताका ख्यास्त जाता. ही ख्यास्त कशी जाता तें वाचतकीच कळटलें. म्हाका खूब आनंद जाता की म्हजें पुस्तक कन्नडान येता. कन्नड एक व्हडलो महासागर. कन्नडांत बरीं बरीं पुस्तकां आयलां. उमा कुलकर्णीन 150 पुस्तकां ट्रान्सलेशन केलां. तातूंत गिरीश कर्नाड आसा, सुधा मूर्ती आसा, भैरप्पा आसा, शिवराम कारंत आसा. हें वाचतकच त्या भाशेन म्हजें पुस्तक येता आनी ताका थंयचो स्टेट एवॉर्ड मेळटा. हाजें म्हाका पयलेच फावटीक एक म्हज्या साहित्याची म्हाका साहित्य अकादेमीची एवॉर्डच आसा. म्हाका फोन येता तुजें आपलें हें वाचलें म्हणून कन्नड हें कादंबरी वाचली. तर अशा वेळाचेर म्हाका बरें दिसता म्हणजे एक मयुरी आतां इंग्लिशीन जाल्या खुबश्यो प्रती वता आनी लोक ते वाचून म्हाका सांगतात. तातूंत दुसरी एक कथा आसा फाशी. म्हाका दिसता मरेपर्यंत फाशी सगळ्यांनी फिल्मां पळयलां. मरेपर्यंत फाशी फिल्म आयलां, नभोनाट्य आयलां, एकांकिका आयल्या आनी कथाय आयल्या. एकूच म्हजो विशय पूण चारय प्रकार ताका केला. कोणें म्हाका विचारता अशें तुमी करता आमी बायल्यो करता, बायलांक सुंगटां जर हाडून दिलीं मोठी मोठी काटां तळटा अशें मागीर बारीक बारीक सुकें करता, च्यान कितें खाण करता. सो तुका तें कळपाक जाय की ही बेज हातूंत बसता काय ना कितें जाल्यार तूं करूं येता. तशें पांडुरंगाक विचारलें म्हाका डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय ही जी इतली कथेचो हो बीज आसा ह्यो विशय आसा तुका कसो सुचलो. केन्ना फाशी जी कितें जाता फाल्यां कोणाक मरता पळय ताकाच कळटा, फाशी आसता पळय ताकाच कळटा आनी मागीर तो अनुभव येतकच हांव ती डायवर्ट करता. खूब वर्सां पयलीं हांव वास्को एक प्रोजेक्ट करतालें रेड लायट्स. ती वेश्या वस्ती आशिल्ली, 350 वेश्या थंय आशिल्ल्यो. म्हाका सदांच सगळ्या बायलांचो अभ्यास केला. रागीत बायल पळयल्या, व्हडली बायल पळयल्या, हांवें बरी बायल पळयल्या, सारकी खंयची बायल पळयल्या, खूब बायलांचो स्वभाव सगळे पळयल्या. पूण ह्यो कित्याक जाल्यो काय वेश्या, कितें तांकां प्रॉब्लेम जाले काय. आनी हांवें सगळे अभ्यास करून परमिशन घेवन हांव 15 दीस थंय भारती पाटील म्हणून एक चली ताच्या बरोबर वता वता पयलीं ती उलयना, मागीर तें उलोवंक लागलें आनी सगळें सांगता गोवान हाडून दवरना इतले पयशे मेळटा. तुमकां सांगल्यार म्हज्या दिसलें ती गल्ली आसा वेगळ्यो वेगळ्यो, महाराष्ट्र गल्ली, नेपाळ गल्ली, ही गल्ली ती गल्ली. आनी केन्ना बी पणजे मुंबय गेली न्ही गोंयान बायलो मेळटा. तर गोंयान खंय बायलो मेळटा कितें हें कोण खबर ना. एक दिसा हांव तिकेट काडून गेलें जाल्यार चलो चलो गोवा हांवें ताजें हाजेर बोर्डाचो नाच धरून मारली. म्हणजे खंय गोंयान बायलो मेळटा, बायलांक मेळटा म्हणटा. ती पळोवन गेली हांव खरेंच तें गोंयची बायल कितें एक गोंयकार बायल थंय ना कोणूच ना. ताची सगळी कर्नाटकाची थंय आशिल्ली. आनी मागीर हळू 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 ताणें म्हाका सगळें सांगलें की अशें अशें आसा, आमकां ह्यो वेगळ्यो त्यो वेगळ्यो त्यो वेगळ्यो. मागीर म्हाका ती म्हणपाक लागली हांगा बालगनी जाता. हांव आनी हें जालें हांगा एक धंद्या तुजी वाटली तुका पळोवपाक जाय. हांव म्हणलें हय. म्हणटा हांव 7 सुमार यो म्हणपाक दिसता 6:30 हांव पिशां घातलें. नवेच फोन आयिल्ले, एक 20 वर्सां पयलींची गजाल न्हू. नवे फोन आयिल्ले आनी म्हाका ती म्हणली काय गो फोन लिया का भाडे का देणे का ते 15,000. मागीर खंय हांव 6:30 पावलें सगळें बंद आनी सगळें लायट सगळें पेट्टा डान्स जाता पूण सगळें दिता. म्हाका भायर वचपाक वाट मेळना, कशीच वाट मेळना. सगळें सांगून घामाघूम दोनशार दादले म्हाका अशें अशें पळयता. तें म्हाका दिसलें हांव मेळ्ळें आनी मेळ्ळें न्ही. फाल्यां सावन हांव अभ्यास करून थंय गेल्लें, हें थंय गेल्लें
ह्या विशयाच्या हातून तर तुमी कित्याक गेली हे सगळें मागीर आनी म्हाका दिसलें आतां हांव मेलेंच पूण ते म्हाका मारतलो काय कितें तरी हांगा जातलें आनी अशें भोंवन कांयच दिसनालें म्हाका हांवें महेश गांवकाराक फोन केलो महेश बाब हांगा पूण कित्याक तेला थंय गेलो तूं खंय आसा म्हाका सांगपाक मेळना तें हांव खंय आसा तें आनी तो म्हाका 4 लायटी पेटयली लायट आशिल्ली 4 अश्यो ट्यूबलायट अश्यो ते सकयल येवन थंय राव म्हणून हांव ते सकयल येवन रावलें महेश बाबान खूब आवडलें सामकें केन्ना न्ही ते पयलेच फावटी हांव उदकाक गेल्यार भरपूर उलोवणी घेतलें की तूं कितें तुजो तें पुतळो घालपाचो जाता म्हणून मुलाखती आनी घेवन खूब जाणां म्हाका दाखयलें तें साहजीकच अशें आनी रातभर हांव न्हिदलें ना म्हणजे मरणा कडेन म्हणजे हांव संबंद आयलो तातूंत म्हणजे ती कथा आयली की हें मरण फक्त कळटा जाका फाल्यां फाशेक दिता पळय ताका मरणाचो अनुभव येता तातूंतल्यान ही हांवें कथा बरयली ती कथा कथेचेर फिल्मूय आयल्या आतां ही कथा कोंकणी लिपीन आयली ती अमिताभ बच्चनाच्या मेकअप मॅनान पळयली आनी त्यो मे बी आतां ती हिंदी येवपाक शकता तर केन्ना केन्ना आमकां खबर नासता की अशा तरेचें साहित्य आमचे कडेन जाता आनी तातूंत एक अफलातून अशी कथा येता लोक म्हणटा की वाचन लोक वाचना म्हणून आतां लोक चड वाचता जायतीं पुस्तकां आमकां मेळटा 2 दिसान घरा येता आमकां ऑर्डर केल्यार आमकां घरा येता बरें ब्राह्मण कन्या 100 वर्सांच्या पयलींची कथा हाडून येता स्वरूप बदलना कोण ई बूक वाचता कोण ऑडियो बूक वाचता कोण PDF येता पांय तितले PDF येता स्वरूप बदलना चांदीचो चमचो आसलो कितें भांगराचो आसलो कितें किंवा आयस्क्रिमाचो बेश्टो लाकडाचो आसलो कितें पूण देश फक्त खावपाचो तशें फिल्माचें समजें कसलें आसूं वाचन हें जाता परत एकदां सगळीं खरें म्हळ्यार 100% मनशां म्हजी आयली ही सामकी म्हजी घरची अशीं मनशां तेंच्या लिस्ट काडलें 30-50 35 म्हाका विचारलें पात्रांवान की तो सरान चड लोक ना म्हणजे इतलेच लोक आसा आनी ह्या लोक सगळ्याच आयल्या सगळ्यांक देव बरें करता एक मनाचें मनोगत तुमच्या म्हाका उक्तायलें देव बरें करूं आता अशें मानाच्यो सोयऱ्यो डॉक्टर जयंती नायक हांचे कडेन मागतात आनी आपले विचार नमस्कार वेगवेगळे माणूस आयच्या कार्यावळीचे अध्यक्ष मनोजबाब कामत म्हजी इश्टी सविता केरकार दुसरी म्हजी इश्टीन आनी आयची उत्सवकृती ज्योती कुंकळकार म्हजे मुखार बसल्यात ते सगळेच म्हजे इश्ट आनी इश्टिणी सोडून आमचे तेंडुलकर बाब हांचे कडेन म्हजी चड संकट तर तुमकां सगळ्यांक हांगा बशिल्ली म्हजे मुखार ज्योतीचे घरची आसात सगळे समाजातले प्रतिश्ठीत म्हणटा तशे ज्योतिबाईन नांवां घेतल्यान साहित्यीक आसात कोण कोणाची नांवां घेवन नांवां ऑलरेडी घेतिल्ली आसात ताका लागून तुमकां सगळ्यांक आनी ज्योतीच्यो दोनी कन्या सुकन्या आनी अपूर्वाईचो जावय आमकां सगळ्यांक म्हजो नमस्कार ज्योतीन आपल्या स्वागताच्या भाशणांत खूब गजाली सांगिल्ल्यो आसात कांय गजाली हांव उलोवपाच्यो आशिल्ल्यो त्योय ज्योतीन घेतल्यात तरी पूण हांव म्हज्या मनांतले कांय विचार तुमच्या मुखार मांडटा आज आमचे खातीर ज्योतीच्या इश्टिणी खातीर इश्टा खातीर आनी घरच्या खातीर एक खूब खोशयेचो असो दीस ज्योतीची ख्यास्त ही कादंबरी आयल्यार 2 वर्सां जातली आनी 2 वर्सां आयली रोखडेच ताच्या ह्या कादंबरीचे कन्नड ट्रान्सलेशन जाता आनी नामनेची कन्नड भाशेंत अनुवाद करपी खास करून कोंकणी साहित्याचो आमची गीताबाई गीता शेणय हिणें तो अनुवाद केला आनी तिका राज्य पुरस्कारय मेळिल्लो आसा सो गीताबाई आज हांगा हाजीर ना तरी पूण तिणें जो अनुवाद केल्लो दणदणे आतां आमकां कन्नड कळना तरी गीताबाईचो जो म्हाका अनुभव आसा ताजे वयल्यान गीताबाईन तें अनुवाद खूब बरो केलो आसतलो अशें हांव समजता आनी कन्नड वाचकां मदीं हें पुस्तक खूब तशें पॉप्युलर जाल्लें आसा हेंय ज्योतीच्या ज्योतीचे आमकां सांगला की आपल्याक फोन येतात ताजे वयल्यान आमकां कळटा आनी ज्योतिबाई तुजें खरेंच अभिनंदन आज म्हणजे अशें दिसता की आज खरें म्हळ्यार ख्यास्तच कादंबरीचे म्हणजे ख्यास्त ह्या ओरिजिनल कोंकणी कादंबरीचेच प्रकाशन काय कितें अशें दिसपाक लागलां कारण हांगा कन्नड ट्रान्सलेटर आमचे मदीं ना खूब बरी गजाल ज्योतिबाईन
आपले साहित्यीक जे प्रवास आसा ताचे विशीं एक वजर्तीगत हे आमकां दिल्ले आसा आनी एक गजाल आमी जाणात ज्योतिबाय ज्योती आतां फुडें आमी ज्योती म्हणटा एक बहुआयामी अशी एक आमची कस्तुरी जाल्यार ज्योती तुमी पळयतात तेन्ना जयंतीक पळयात मायेक पळयात हर्शाक पळयात आनी कुंडाक पळयात आनी ज्योतीक पळयात तुमकां कितें फरक दिसता आपले शरीर आपली आकृती बरी तरेन वेवस्थीत म्हणजे आमी न्हेसतात पूण ज्योतीच्या न्हेसपान ज्योतीच्या नटपाक म्हणटा हांव नटप म्हळ्यार दुसऱ्या अर्थांनी एक सौंदर्याची एक वेगळी लकीर तातूंत मदीं आसा ही खूब गजाल बरी आपूण कितलेय गोंयान व्हड जावं आपले प्रेजेंटेशन आपूण लोकांक बरें आजकाल एक काळ आशिल्लो की बायलांक हाजें भान नाशिल्लें आमी सर म्हणटालीं अरे ती जाणटेली मरे 60 वर्सांची कसले नखरे करता काय म्हणून एक सौंदर्य आसप ह्या बरे म्हणजे सौंदर्याची जाण आसप हें म्हाकाय आतां समजता सौंदर्याची जाण आसप हातूंत एक साहित्याचो एक तो एक गूण समजता हांव म्हणजे संवसारांत जे जे बरें आसा बरें सुंदर आसा तें आपल्या साहित्यान हाडपाची एक गरज म्हणजे साहित्यीक जो आसा तो साहित्यीक आपल्या साहित्यान हाडटा आतां आमी गुलजाराक जेन्ना पळयतात गुलजार सादो न्ही धवीक कपडे घालता सादो कसलेच नखरे करना पूण ताचे पयला एक तेजपुंज अशें व्यक्तिमत्व पयल्या बरोबर जी मन अशें प्रसन्न जाता वायट आनी प्रसन्न जाता कारण ताचे मदीं सादेपण आसली तरी एक सौंदर्याचो एक तातूंत मदीं एक गूण आमकां दिसता आमकां ज्योतीक पळयतकच तशेंच दिसता ज्योतिबाई तुवें सदांच अशेंच जावचें कारण तुज्या साहित्यान हें सगळें येवचें ज्योती ही तशी कवयित्री कथाकार नाटककार एकांकी हो नाट्याचोच प्रकार पूर्ण नाटक जरी बरयलें ना तरी नाटकाचोच एक प्रकार आनीकय ज्योतिबाईन खूब गजाली केल्यात आतां ताणें जो आमकां अनुभव सांगला की ताणें स्वता पेशंटच्या जे वस्ती आसा बायणान वचून ताणें संशोधन केलें स्वता अनुभव घेतलो खरी तुजी कापस्ताद हांवें लोकवेदाच्या वावरा खातीर रानावनांनी दोंगर माथ्यांनी गोंयांत भोंवलें हांव एक तरूण म्हणजे 25 वर्सां आदीं आतां केन्ना वता पूण 25 वर्सां आदीं एका नेटान एका स्पिडीन 10 वर्सां मेरेन तरी हांवें अखंडपणान हांव भोंवत आशिल्लें अशी अनवळखी वाठारांत भोंवप कितके रिस्की आसता हाजो अनुभव म्हाका आसा म्हजे वाट्याक अशें कशें वायट अनुभव येवना कारण हांवें वेवस्थीत सगळें म्हणजे एक प्लॅन करून सगळें मेळून सगळें आयोजन करून गेल्लें सो वायट येवना पूण रिस्की आसता पूण हाज्या परसय बायणां सारक्या वस्ती वचप हें खूब रिस्की आनी ही रिस्क घेवपाची कापस्ताद ज्योतिबाईन केल्या आनी हो खरो जो गूण आसा तूं आमकां संशोधक म्हणटा हो खरो गूण तुजे मदलो संशोधिकेचो आनी एक समाज सुदारणेचो समाज सुदारक बायलेचो ह्या तुका मुद्दम आवाज सांगता एक काळ आशिल्लो सामके सुरवातेक ज्योतीक याद आसत काय कोणा खबर ज्योती कडेन हांव सदांच झगडटालें व्यासपिठाचेर म्हजी आनी ज्योतीची झगडी जाताली तूं आनी हांव तुजें म्हाका पटना म्हणून अशी अखंड झगडी जाताली पूण कितें म्हणटात झगडटा मनीस प्रेमान पडटा खंय अशें आमी खूब पिक्चरांनी पळयतात झगडटा आनी तो मनीस प्रेमान पडटा तशें म्हजें आनी ज्योतीचें जालां सुरवातेक आमी खूब झगडली मागीर हळू म्हाकाय अक्कल येवपाक लागली अरे आमी कित्याक झगडटात आमी भाशे खातीर झगडटात ज्योती मराठीवासी तेन्ना मराठी कडेन चड आशिल्लें हांव कोंकणी शेवटी तें ताज्या भाशेचेर प्रेम करता ताका आवडटा तें हांव म्हज्या भाशेचेर प्रेम करता म्हजी भाशा कितली गरजेची हें हांवें पटोवन घेवप ताका गरजेचें ही अक्कल जेन्ना म्हाका आयली आनी ज्योतीचे मदले हाज्या परसय आनी गूण जेन्ना म्हाका हळमले तेन्ना हळू ज्योती कडेन म्हजी इश्टागत जाली ज्योती मदीं आनीक गूण आसा इश्टागत म्हणजे एक बरी इश्टीण ताजे मदीं आसा दुसऱ्याच्या सुख दुख्ख जाणून घेवपाच्यो भावना निकट्यो म्हज्या खातीर आत्मस्वार्थ न्ही म्हणजे इश्टीण जाय ती फक्त म्हज्या फायद्या खातीर अशें न्ही ताजे मदीं एक बरी इश्टीण आसा जी समर्पणाच्या म्हणजे दुसऱ्याच्यो सुख दुख्ख जाणून घेवपाची ज्या हातूंतली ती एक इश्टीण म्हाका सदांच म्हणजे आतां अक्कल येतकच म्हाका भावपाक लागल्या
आनी एक गजाल आमी सगळ्यांनी ज्योतीची पुस्तक करपाक जाय. कथा हांवें बरयल्यात, कविता बरयल्या, म्हजे मुखार म्हणजे साहित्यीक हिस्ट्री आसा, माय आसा, कुमूद आसा, हर्ष आसा. आमी साहित्यीक रचना खूब केल्या. पूण अशें हांव म्हणटा की कोंकणींतली आडवाद कोणी आसा जाल्यार म्हाका खबर ना, आसा जाल्यार म्हाका सांगचें. कोंकणींतली अशी एकमेव जी बायल मनीस लेखिका म्हणात जी फिल्माच्या प्रोडक्शनाक गेल्ली आसा. ज्योती ह्या क्षेत्रांत जें काम केलां तें खऱ्यांनीच खूब तुस्त करपा सारकें. ताणें कितली तरी डॉक्युमेंटरी केल्यात. आमच्या बडबड जे साहित्यीक जे आज ह्या संवसारांत नात तांचे डॉक्युमेंटरी करपाची पयली कल्पना म्हाका दिसता कोणा बायलेच्या तकले मदीं जर आयल्या, दादल्यांचे आडवद आसतले जाल्यार ज्योती कडेन. कारण हें खूब जिकरीचें काम आसा. डॉक्युमेंटरी करप, फिल्म करप हें आमी म्हणटात की हें तशें पळोवपाक गेल्यार आमची सई परांजपे अशे आडवाद जर सोडले जाल्यार ते खरें दादल्यांनीच चड हाताशिल्लें क्षेत्र आसा. कोंकणींत तर बायलांनी ज्योती शिवाय म्हाका दिसना हें कोणें तरी हाताशिल्लें आसा. हाजे खातीर ज्योती खूब खूब अभिनंदन. ज्योती तुजें खूब तुजी तोखणाय पावता. आनी म्हाका दिसता ज्योतीचो जाय तितको आजुनी ह्या योगदाना खातीर आमी ताजो गौरव जावं ताजी जी दखल घेवपाक जाय आशिल्ली ती आजुनी आमी दखल घेतली ना. कारण आमी पळयात ज्योतीन जर एक काळार जर मनोहर बाबाचें फिल्म करनाशिल्ले, रवींद्र बाबाचें करूनाशिल्ले जाल्यार त्यो गजाली आतां ताजे नंतर कांय फिल्मां आयल्यात. पूण ज्या काळार ज्योतीन ही फिल्मां केल्ली 10-15 वर्सां पयलीं त्या वेळार जे तांच्या जिवना विशीं आमकां मेळिल्लें आसा तें आतां मेळचें ना. त्या खातीर ज्योतीचें खऱ्यांनीच खूब कौतूक आसा. ज्योतीन जें गोंय मुक्ती लढ्याचें जें फिल्म तयार केल्लें आसा खरें म्हळ्यार तें पळयतनासो आंगार कांटो येता. एक्सपर्ट आसतले ते म्हणटले आनी अशें जावं जाय, तशें जावपाक जाय. सगळे जाण सांगतात अशें जावपाक जाय, तशें जावपाक जाय. तुवें कितकें केलां? तूं कर आनी सांग. करपाक कितले त्रास आसा हो अनुभव घेवप ना. आमकां उलोवपाक खूब बरें आसता. सुचोवणे सांगपाक पसून एक पद्दत आसा. सुचोवणे सांगतना केले ताजी पयली दखल घेवंक जाय. केले ते कितले मूल्यमान आसा हें पयलीं पळोवन आनी कितें एडिशन करपाचें आसल्यार सजेशन करपाचें आसता. पूण आमची एक पद्दत ना येना तेना बरें जमना रे तें ही एक पद्दत आमच्या समाजांत आसा. पूण ज्योती लोकांनी कितें म्हणू पूण आज ह्या व्यासपीठाचेर हांव आयची ह्या कार्यावळीची संदीची हांव हें घेवन हांव तुजें मना पासून अभिनंदन करता की हांव म्हणटा की कोंकणींतली तुवें एकमेव बायल सद्याक तरी जी फिल्म प्रोडक्शनाच्या डॉक्युमेंटरी प्रोडक्शनाच्या क्षेत्रांत आसा. तुजें खूब खूब अभिनंदन. ह्याच कादंबरी हांवें वाचली, मना पासून वाचली, हांव खूब प्रभावीत जालें. हो विशय कोंकणी खातीर खूब नवो आसा. इवन बायलांनी बरयल्ले जावं दादल्यांनी बरयल्ले साहित्या मदीं हो विशय पयले फावट कोंकणींत आयला. जो एक बायल जी सामाजीक संशोधन करता, खास करून बायलांच्या जिवनाचें संशोधन करता, हें आमी ह्या क्षेत्रांत नाशिल्ल्या लोकांक खबर आसा. खंयच बरयलें ना. तांच्या वाट्याक येतले अनुभव, भायल्यो ज्यो संस्था आसता ते कशे तरेन तुजो वापर करतात आनी त्या भायर एखादी टॅलंटेड बायल जेन्ना एका मोठ्या घराण्यांत जावं एका वयल्या पदावेल्या जाता राजकारणांतल्या दादल्या कडेन लग्न जाता, तिची कशे तरेन कुचंबणां जाता. आनी राजकारणी हांगा विनय बाब आसात, तुमकां म्हणटा म्हणजे आमी कथे संबंदान, साहित्या संबंदान, ज्योतीचे कथे संबंदान उलयतात. अशे अनुभव खूब आसात की कशे तरेन ते व्हांवत वतात, समाजाचें शोशण करतात, दांभिकपणां करतात आनी हाजो प्रामाणीकपणान जगपी बायलेक इतको त्रास जाता. आनी ह्या सगळ्याचें रिएक्शन म्हणून ती निमाणें कसो ताजो हें घेता, म्हणजे तातूंत न्याय दिवपाक, ताचेर अन्याय जाला ताका न्याय दिवपाक ती कितें यत्न करता हाजो एक ख्यास तातूंत. ते कथा वाचतना अशें दिसता ही ख्यास्त तिणें कोणाक दिल्या? विश्वनाथाक दिल्या, घोवाक दिल्या, काय स्वताकच दिल्या? की आपूण अशे तरेच्या दादल्या कडेन लग्न जाली
ही आपल्या ख्यास हो एक प्रश्नचिन्ह कशें निमाणें उरता. म्हणजे जरी तिका कोर्टान सोडली तरी तो एक प्रश्न हांवें ज्योती कडेन उलयलें. कोर्टान सोडली पूण तिची नैतिकता कितें म्हणटा. न्याय दिलो म्हणटा, घोवाक मारले तिचे तिका दुख्ख आसा काय असो एक प्रश्न असो अनुत्तरीत प्रश्न असो समाधान आसा. दोन गजाली. एक गजाल हांव मुद्दम सांगपाक जाय. ज्योतीन म्हणलें सांत मारप हें आपल्या आवडीचें काम. म्हजें खूब सांत मारप हें आवडीचें काम. म्हाका दिसता जांकां समाजांतलो कचरो पयस करत असो मनान दिसता ताचे खातीर सांत मारप हें आवडीचें काम. हांवें पयला खूब जाण बायलांक सांत मारपाक म्हणजे कमीपण दिसता. म्हाका जर आसा जाल्यार तुमी तुमगेर वचून आपयात वेवस्थीत सांत मारपाक. मुगे ती जर कामाक मनीस येवना जाल्यार हांव म्हज्या घरांतले कोणाकच सांत मारपाक दिना. तांची सांत मारप म्हाका कोकार येना. म्हाका सांत मारतना सगळें वेवस्थीत टापटीप जाग्या जाग्यार दवरूंक जाय. आनी म्हाका एक आनंद मेळटा हांवें नितळ केल्ल्याचो. हें मुद्दम बेश्टें अडेचें म्हणून सांगलां. एक गजाल ज्योतीन हांगा जी काडली एक ख्यास्त कादंबरी तशी धरूनच आसा ती. कारण शेवटी तातली जी नायिका आसा तिणेंय चूक केल्याच. कोणाचे तरी प्रेमान पडून प्रेम करतना तिणेंय विचार केलो ना. तिणें त्या मनशाक सारको अभ्यास केलो ना. तीच गजाल आज आईचे म्हणजे ह्या फाटले कांय दिसा साकून जी गाजता ती वैष्णवी गंगवडीच्या. खरें म्हळ्यार ताचे ते सरनेम पसून म्हाका म्हणून दिसना अशे तरेचे गडे योगाय सर ताच्या कुटुंबाचें नांवूच तशें. ते नांवाक धरून त्या मनशाची वृत्ती कशी जाली आसत. पूण हातून जशें ज्योतीन म्हणलां तशें सगळो दुनिया तांच्या घरच्याचोच उरता, चलयेचो उरना. बायलां मनशां शिक्षण कित्याक घेतात. तुमकां म्हाका गोंयान अश्यो केसीस खूब सामके गोंयकाराच्यो गोंयांत रावले म्हणून गोंयकार जायनात. गोंयकारां मदीं सारके गोंयकारां मदीं आज ह्यो केसीस सामके रेअर आसतल्यो. भायले लोक जे तांचे ट्रेडिशन घेवन तांची विचारसरणी घेवन आजुनी गोंयांत येवन गोंयांत ती आसात. आनी गोंयकार म्हणटात 15 वर्सां जालीं डॉमिसायल मेळ्ळी रेजिडेंट जाले तरी पसून ते गोंयकार न्ही. कारण गोंयकारां मदीं ही प्रवृत्ती सामकी म्हाका दिसता नाच म्हणल्यार जाता बाकीच्या प्रभावांतल्यान खंय आयले जाल्यार. पूण आनी हांव कितें आसूं चलयाक शिक्षण कित्या खातीर आसता. तुमकां कापसत ना. आतां आमी म्हणटात तिच्या घरच्यांक आमी इतलो दोश दितात घोवातल्या घरच्यांक. वैष्णवी कितें करताली. तुका कापसत नाशिल्ली तुजें आयुश्य जगपाची. समजा आवय बापायन धाडलें म्हणलें तुजें नाका घरांतल्यान भायर सर एकट्या जगपाची कापसत नाशिल्ली. हांव जाणा काय केसीस गोंयांतल्यो आमच्यो व्हडली स्वताक समाज सुदारक म्हणटात. बायलाची मुक्ती उद्धारक म्हणटात. आनी ती घोवाचे अत्याचार घोवाचे बेधुंद वागणें आयुश्यभर जगतात आनी जापो दितात. कितें तर ना हांव खंय वतलें समाज कितें म्हणटलो. मागीर लोकांक कित्याक समाज सुदारण्याची बाता दितात. सो बायलांनी स्वता पयलीं आत्मनिर्भर जावपाची गरज आसा. बायलांक शिक्षण आनी आर्थीक स्वातंत्र्य ह्यो दोन गजाली म्हत्वाच्यो. आर्थीक स्वातंत्र्य म्हणजे नोकरीच न्ही. तुवें स्वताचें पोट भरपाची कमोवपाची स्वताच्या पांयाचेर उबी रावपाची. तुमकां कापस्तार आसपाक जाय जावं कितें तरी तुमचो वेवसाय. ह्यो दोन गजाली आज आमी जे स्त्री सशक्तीकरणा खातीर आमचो सरकार पसून खूब प्रयत्न करता. NGOs प्रयत्न करता. हाजें कारण अशें की बायलांचेर हे अत्याचार जावं न्ही. आनी एक दुख्खाची गजाल सामकी दुख्खाची आज हांगाय म्हाका सांगचें पडटा. हे कितें वाडे आज आमचे समाधान आयला. ही हुंडाबळी बी ते ह्यो गजाली बायलांनी स्वता निर्भर जावपाची स्वता जागृत जावपाची. जर तुमचेर अशें खंय घडटा ओके आवय बापायन श्रीधन म्हणून आपल्याल्या भुरग्यांक दिवपाक आशिल्ल्यान कांय हरकत ना. मागता जाल्यार दिवचें न्ही. पूण हांवें कांय बायलांक चलयांक पळयलां मागीर दितलो म्हाका बापूय. आतां मागतात चलयो अश्योय चलयो आसात. मागीर ते सगळे भावांक मुगे बापायली न्ही मुगे आजे पणजाले न्ही ह्याय वृत्तीच्यो बायलो आसात. सो अर्द्यो गुन्यांवकारी बायलो आसात. आनी म्हणटात पळय जसो चोरी करता ताजे बरोबर चोराक सांबाळटा म्हणजे चोराक प्रोटेक्ट करता तोय गुन्यांवकारी. अन्याय करता त्याच बरोबर अन्याय सोंसता तोय तितकोच गुन्यांवकारी. आनी वता वता एक निमाणी हे दुख्ख व्यक्त करता. आज
आज समाजात जे बायलांचे जे अत्याचार म्हणटना जे बायलांचे जे लैंगीक शोषण जाता, कोण बय म्हणून पळयना, जाणटी ना, भुरगीं ना, शाळेंत ना, कोणाचे विश्वास दवरपाचो. ज्या रिक्षावाल्याक धाडटा, रिक्षावाले स्कुलान मनीस उरला, जनावर म्हणपाक तोंडार उतर येना. कित्याक जनावरांची एक पद्दत आसता, त्या प्रमाणे जनावर जगता. मनीस आज सामको सगळी नैतिकता विसरून गेल्लो आसा. अशे वेळार ही ख्यास्त सारकी जी कादंबरी येता, त्या कादंबरी वाचून थोडो तरी समाजाचेर प्रभाव जावचो अशें हांव मागतां. आनी ज्योतिबाई तुजे मना पासून अभिनंदन. म्हाका दिसता हांव मातशी चड उरलें, म्हाका घेवचें. देव बरें. जयंतीबाई देव बरें करूं. राजकारण आमच्या जिवितांतलो एक अविभाज्य घटक. एक नागरीक म्हूण आमचें भवितव्य राजकारणाचेर पातळून आसता. राजकारणाच्या फाटभुंयेर तयार जाल्ल्या कोंकणींतल्या ह्या आगळ्या वेगळ्या कादंबरीच्या 15 अणकाराचें आज लोकार्पण जाता. हांव मागतां आमच्या मानेस्ता लागीं ताणें ह्या ख्यास्त कादंबरीचो 15 अणकार दंडणेचेर प्रकाशन करचें. प्रकाशन जाल्लें आसा, पूण अणकारपी डॉक्टर गीता शेणय हांगा पावलो नात. डॉक्टर गीता शेणय लेखिका आनी अणकारपी. ताणें आजवेर 93 पुस्तकां बरयल्यात. 40 कन्नड भाशेंत, 3 कोंकणी भाशेंत, जाल्यार 48 पुस्तकांचो अणकार केला. तातूंत 21 कोंकणी पुस्तकां कन्नड भाशेन अणकारीत केल्या. ताका आजवेर 6 पुरस्कार लाभल्यात, जातूंत साहित्य अकादमीचो अणकारा पुरस्कार आस्पाव आसा. त्यो आज कांय वैयक्तीक कारणां खातीर पावलो ना, पूण ताणें एक संदेश धाडला जो हांव वाचतां. Dear Jyoti, it gives me immense pleasure to congratulate you on the occasion of this book launch ceremony. As a translator of your celebrated novel Thask as Dandane Kannada, I love to be part of this function but not able to be present in person. I am happy to inform you that Kannada version of Thask novel is very well received by the Kannada readers. And I have even bagged prestigious Sara Abubakar Literature Award. I thank you for your support and cooperation. My respectful regards to guest of honor Dr. Jayanti Naik and Chair Dr. Manoj Kamath and special invitee Dr. Savita Kelkar for gracing the program. I sincerely thank you for organizing this event. My sincere apologies for not being able to attend this program. आता मागता डॉक्टर सविता केरकर आणि आपले विचार. सगळी मागची रोशिल्ली ज्योती कुंकळेकर, डॉक्टर जयंती नायक, डॉक्टर मनोज कामत, आमचे संपदा आणि डॉक्टर गीता शेणय ती हांगा ना आज. आनी तुमी सगळीं हांगा जमिल्ली भावानो आनी भयणीनो. दिवाळेक आमी पणट्यो पेटयतात. रातची पासय मारल्यार सगळ्याक झगझगाट आनी एका रांगेन पणट्यो सगळ्यांक उपवास दितात. तशेंच आमची ज्योतीचें आयुश्य एक सांस्कृतीक दिवाळी. दिवाळी वर्सांतल्यान एकूच फावट मनयतात, पूण ज्योती ह्यो पणट्यो 40 वर्सां पेटयत दवरून आनी आपलें नांव ज्योती अशें सिद्ध केलें. दिवाळेक तुमचो अनुभव आयला आसतलो की पणट्यो सेगीत पेटयत दवरूंक सोंप्यो न्हय. केन्ना केन्ना वाऱ्यान पावसान हवेन पालवतात, केन्ना केन्ना तेलय सोंपतात पणट्यांचे. ज्योतीन गोंयच्यो संस्कृतीक पणट्यो पेटोवन दवरपाचें
मोबरां हातान घेतला. वारो येवं पावस येवं कोणें पावोवपाचो यत्न करून ताणें संकटा कडेन झुजून लढून पोंठ्यो पेटोवन दवरल्यो. ह्या ज्योतीच्या पंट्यांनी 33 पुरस्कार मेळयले, 6 नॅशनल अवॉर्ड, 7 स्टेट अवॉर्ड आनी खूब पुरस्कार मेळयले. ह्यो 500 पंट्यो ज्योतीन लोकां कडेन व्हरून तांच्यो मुलाखती घेतल्यो, नाटकां, डॉक्युमेंटरीज, फिल्मां, कथा, कादंबऱ्यो अश्यो खूब पंट्यो पेटयल्यो. आनी तुमी म्हाका विचारशात सगळ्यांत तेजस्वी पंटी खंयची? हांव म्हणटा ती ज्योतीची. ह्यो संस्कृतीक पंट्यो पेटोवन दवरपाक ज्योती कडेन तेल खंयचें आयलें. ज्योतीचें हांसलें तोंड, ताची आपुलकी, सगळ्यांक मेळपाची आनी सगळ्यांक एक नातें जोडून घेवपाचो स्वभाव, सगळ्यां कडेन गोड उलोवन तांची सुखां दुख्खां जाणून घेवप हो ताचो स्वभाव. खंयच्याय लेखिकेक एम्पथीचें तेल लागता आनी तें ज्योती कडेन आसा. हें ताच्या कादंबरीचें लेखनान दिश्टी पडटा. एक उपनिशदांचो श्लोक आसा, तमसो मा ज्योतिर्गमय. जे जाग्यार काळोख आसा थंय ज्योत लाय. सगळो रागाचो, वेशाचो, दुश्टपणाचो काळोख काडून बडोवपाचो भायर. आजकाल सुपारी दिवपाची आनी घेवपाची रीत आमच्या संस्कृतीक मंत्र्याक कला रक्षणाची सुपारी दिल्ली, पूण ती ताणें घेवना. पूण गेल्ल्या 40 वर्सांक ज्योतीन संस्कृतीक रक्षणाची सुपारी घेतल्या. पुस्तकां विशीं उलोवप म्हळ्यार ज्योतीच्यो हांवें दोनूच पुस्तकां वाचल्या. मयुरी अशी अपुर्बायेचीच काणी. एका गांवांतलें भुरगें आवय बापाय शिवाय मामागेर आनी आजयेगेर वाडिल्लें आनी काणकोणचो गांव, ताजे इश्कॉल, सगळो सैम भोंवतणचो हातूंत सगळें ताणें डिस्क्रायब केला. सुंदर, म्हाका खूब आवडली, पूण सोंपी वाचपाक खूब. आनी ख्यास्त एक गंभीर कादंबरी. विणा आदिवासी खातीर तें खूब काम करपाचें आसता ताका. आनी गांवची गजाल ही गांवचीच गजाल, ती बी गांवचीच गजाल, पूण खूब फरक दोनी कादंबऱ्यांनी. आवय बापूय ताका एक बरो भुरगो पळयतात, लोकूय सांगतात सगळो बरो भुरगो म्हणून हो. पूण ते आवय बापायच्या विश्वासान लग्न जातात, तर वासपूस करूंक वचना. आनी ताचें लग्न करतात आनी ते देश सेवा करपाची ताची इच्छा आसता ती पूर्ण करतात आपली. पूण भितरले भितर जिवाक त्रास करून घुसमटून ते जगतात. दुसऱ्यांचें दुख्ख सोडोवपाक म्हणून काम करतात, पूण आपले मना कडेन सामके झगडटा भितरल्यान. ज्योतीन बायलांचें जिवनूय खूब तातूंत डिस्क्रायब केलां की ते काळे आनी धवे नासता. तातूंत भितर गोबराकोराचोय रंग आसता आनी ते गोबराकोराच्या रंगाची शेड्स आसता. म्हणटकर घोवान कितलें बायले कडल्यान जाय तें टिकून दवरलें जाल्यार बायलेक ताचें मन वाचपाक येताच केन्नाय. हें तातूंत ताणें दाखयलां. खूब गंभीर खोलायेन अभ्यास करून ही कादंबरी बरयल्यान तुमी ती वाचूंक जाय. हांव सगळी काणी सांगूंक आज पेपरार गोंयांत अजीत कडकडे गोमंत भुशण फावो जालें. हें आयकून म्हाका खूब बरें दिसलें. आनी आमची ज्योतीक खूब बक्षिसांय फावो जाल्यात आनी फुडेंय जातलींच. पूण आज हांव ताका तुमचे आनी म्हजे तर्फे एक नवो पुरस्कार जाहीर करूया की ताका एक गोमंत ज्योती पुरस्कार म्हणूया आनी आमी आमची कागदांतल्यान म्हायती इतलें सांगून कित्याक ताणें खूब कोंकणी भाशेक भर घालता ते खातीर ताका हो पुरस्कार आमी काळजांतल्यान हांव जाल्यार सामकें दिता. ही 2 उतरां म्हजी सांगून हांव म्हजी भाशण सोंपयतां.
नमस्कार. ही सुंदर सांज आणि तातूंतल्या तातूंत ही आनीकूय सुंदर जाल्या सुंदर हवामान आसा भायर निसर्गय बरो आसा सैमीय बरो आसा तातूंत आय वॉज व्हेरी हॅपी म्हाका 30 जाणांच्या मदीं बसूंक मेळ्ळें. प्रत्येकाची उंची हय परत परत मेळत आसता म्हाका आणि इट इज माय ऑनर कारण ह्या तिगा व्यक्ती बद्दल म्हाका जितली प्रेम आनी आपलेपण आसा ताच्या परस चड म्हाका श्रद्धा आसा. ती श्रद्धा ह्याच खातीर कारण आपापल्या फिल्डांत तुमी नामनाथ जोडल्या ताच्या परस चड जी मनशां जोडल्या जी नाती घट्ट केल्या आनी समाजाक कितें तरी दिवपाचो प्रयत्न केला दर वेळाचेर प्रत्येक वेळार ज्या ज्या वेळार समाजाक जाय त्या वेळाचेर. आनी म्हाका दिसता ताचो खरोच आमकां सगळ्या पुरुशांक हांगा आशिल्ल्या अभिमान सुद्दां. सो पयलीं लेट मी कॉंग्रॅच्युलेट ऑल ऑफ यू. व्यासपीठार तुम्ही बसल्या माचयेर बसल्या आणि एक नवो विचार लोकां पर्यंत दिवपाचो तो तुम्ही प्रयत्न करत आसात करत आयल्यात आणि ह्या फुडें तुम्ही करतली हाची म्हाका आस आसा. आज वॉट दीस कारण आमच्या एक मैत्रीण आमची एक गोंयची लेखिका जी स्वतंत्र लेखन करता तिच्या अणकाराचे पुस्तकाच व्हडल्या भाशेन म्हणजे हांव व्हडली भास आनी धाकटी भास या अर्थात म्हणला पण ज्या अर्थात ज्या भाषेत साहित्याचं समुद्र असतं म्हणजे एस.एल. भैरप्पा पासून शिवराम कारंत पासून गिरीश कर्नाड पासून ते कुवेंपू पर्यंत म्हणजे जो आपण जो वासनेस ऑफ लिटरेचर आपण जो पळयता तो मराठी लिटरेचरान किंवा बंगाली लिटरेचरान किंवा मल्याळम लिटरेचरान आणि ताच्या परस चड सकस आणि बऱ्यांतले बरें लिटरेचर सगळ्या जॉनरान हे कन्नड भाशेंत आसा. आणि ह्या कन्नड भाशेंत आमच्या एका लागींच्या लेखिकेचें पुस्तक ताचो अणकार कन्नड भाशेंत जाता आणि त्या भाशेंतल्या हे पुस्तकां भितर ताका जर पुरस्कार जर फावो जाता जाल्यार इट ओन्ली शोज रिचनेस ऑफ माय रायटर, इट शोज रिचनेस ऑफ माय लँग्वेज अँड इट शोज रिचनेस ऑफ माय इमोशन्स. मराठी साहित्या भितर किंवा बंगाली साहित्या भितर किंवा कन्नड साहित्या भितर जी नामना त्या साहित्याक त्या साहित्यिकांनी हाडून दिला म्हाका दिसता तोच प्रयत्न म्हजे कोंकणी लेखक आनी लेखिका बऱ्यांतलो बरो करत आसा. एक 10-15 वर्सां पयलीं आमी म्हणटाले की कोंकणीत फक्त बरी गितांच आमी रचल्या बरे काव्य आमी केलां पण कोंकणीत बरे कथा आनी कादंबऱ्यो येना. कारण कथा आनी कादंबऱ्यो बरोवपाक किंवा दीर्घ कथा बरोवपाक जो अनुभवाची जी शिदोरी जाय पडटा जी अनुभूती जाय पडटा जे आपले आयुष्य भितर घालचें पडटा आणि तासन तास बरोवन तो कॅनवास रंगोवचो पडटा ती ताक कदाचित आमच्यात ना असो एक दुबाव आमकां पयलीं दिसतालो. आणि एकंदरीत थोडेच जर लेखक जर सोडले किंवा कादंबरीकार जर सोडले जाल्यार कोंकणीत त्या भाशेच्यो कादंबऱ्यो आमचे कडेन तयार जायना अशें आमी म्हणटाले. पण गेल्या 5 वर्सां तुमी पळयात ज्योतिबाईचे 2 कादंबऱ्या नंतर उदय बाबान जे बरयलां ताच्या नंतर आपल्या मंगळूर आणि थंय इन्क्विजिशन भाशेन ज्यो कादंबऱ्यो आयल्यात किंवा महाबळेश्वर बाब सैलाचे जे कादंबरी आयल्या ताची खोलाय जर आमी जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता कोंकणीतली ती उणीव सुद्दां आमी आज भरून काडल्या. आणि तातूंत जेन्ना ज्योतिबाईचें साहित्य पळयता ज्योतिबाईचें साहित्य तुमी सगळ्यांनी पळयलां लागींच्यान ताचें कर्तृत्व पळयलां ताचें वक्तृत्व तांचें पळयलां आणि एकंदरीत सगळ्या माध्यमांनी म्हणजे कविता पासून एकांकिका पर्यंत एकांकिका पासून फिल्म प्रोडक्शन डॉक्युमेंटरी मेकिंग कथा बरयल्यात आणि कादंबऱ्यो बरयल्यात. म्हाका जर ज्योतिबाईचो खंयचोय जॉनरा जर आवडटा जर जाय तो कादंबऱ्याचो आवडटा किंवा कथाकाराचो आवडटा. बिकॉज इफ आय हॅव टू एक्सप्लेन ज्योतिबाई and Jyotiba's Konkani the work in Konkani literature, I will say she has wonderfully given the beautiful intricacies of life, beautiful experiences of life in stories. So कथाकार म्हणून किंवा एक कादंबरीकार म्हणून तुमची जी ओळख जी आसा ही म्हाका चड लागींची दिसता एज कम्पेर्ड टू एनी अदर वर्क ऑफ युअर्स. ऑफकोर्स प्रत्येक जे काम आसा ते तितल्याच तोलायचें तितल्याच मोलाचें काम आसा. बट जेन्ना आमी कोंकणी लिटरेचराचो जर जॉनरा जर पळयत आनी तातूंत खंयचे विशय आमच्या कादंबरीन जर आयल्यात जाल्यार ज्या लोकांनी आपल्या ल्हानपणांत हाल अपेक्षा सोंसल्यात जाल्यार मागीर ताचो समाजा प्रती पळोवपाचो दृश्टिकोन एक बंडखोराचो दृश्टिकोन एक आसता. आनी ते आमी पुंडलीक बाब नायकाच्या पासून तांच्यो सगळ्यो ज्यो नाटकां पळयत जाल्यार तो बंडखोर आमकां दिसता. आनी तो बंडखोर टॉक्स
दी सिस्टम, ही फाईट्स अगेन्स्ट द सिस्टम. गरज पडल्यार ते फादर भाकराचे तकले मारपाचो यत्न तो प्रोटॅगनिस्ट करता. पण ह्या सगळ्या भितर एक दोन नाटकां जर आमी सोडली कोंकणीतली, जाल्यार कोंकणीतल्या नाटकांत तशें राजकारणाची प्रतिबिंब आयलें ना. आणि आणि हांव सदांच म्हणटालो की जर समाजात जे सगळ्यो गजाली ज्यो घडटात ताचे प्रतिबिंब जर त्या साहित्यात, प्रादेशीक साहित्यात जर येना जाल्यार ते प्रादेशीक साहित्य सकस सरना. सो म्हाका दिसता ह्या कादंबरेन तुमच्या किंवा तुमची पयली कादंबरी जी बरयल्ली पाशाणकळी ती हांवें 3-4 वर्सां पयलीं वाचिल्ली. आणि दुर्दैवान ही नवी ख्यास्त कादंबरी म्हजे पर्यंत पावली ना जो पर्यंत तुमी म्हाका ताचें इन्विटेशन ह्या कार्यक्रमाचें दिलें. ताच्या नंतर ही कादंबरी म्हाका वास्कोच्या जनता लायब्ररींत मेळ्ळी आणि ताचें वाचन हांवें 8-10 दिसांत करून काडलें. कारण पाशाणकळी नंतर, आणि आता जर म्हाका कंपेर जर करचें जालें पाशाणकळी आनी ख्यास्त खंयची आवडटली तुका, जाल्यार हांव म्हणटा ख्यास्त आवडटा. कारण ख्यास्तान एक संघर्शमय जीण जो ताचो शेवट जो निराशते कडेन वचना, तातूंतल्यान थोडी पॉझिटिव्हिटी समाजा खातीर मेळटा, वाचका खातीर मेळटा, म्हणून ती कादंबरी म्हाका चड भावता. आतां गेली एक 10-15 वर्सां मराठी साहित्या बरोबर हेर भाशेंतलें अणकारीत साहित्य वाचपाची संवय म्हाका चड जडली आणि आता दर आठवड्याक एक पुस्तक हांव वाचून एक काडटा. कारण आणि ताच्या नंतर मागीर कळटा की बाबा कोंकणीन ज्यो उणिवो आशिल्ल्यो म्हणजे ज्यो डेफिशियन्सीज आशिल्ल्यो गेल्या 5 वर्सांत कोंकणीच्या साहित्यिकांनी त्यो सगळ्यो डेफिशियन्सीज भरून काडल्या. आणि एक महत्वाची डेफिशियन्सी म्हणजे राजकारण कोंकणीतलें किंवा कोंकणीतलें म्हणून न्हय किंवा समाजातलें राजकारण हे कोंकणीतल्या साहित्यान येना. तो एक जो एक फॅलसी जी आशिल्ली ती फॅलसी तुमी भरून काडली. तातूंतल्या भितर फॅमिनिस्टीक कोंकणी लिटरेचराच्या नदरेंतल्यान जर हांव पळयत फॅमिनिझम सामको रिफ्लेक्ट जाता तरी आमचे कडेन तितल्यो बऱ्योशो कादंबऱ्यो ना किंवा तितल्यो कथा ना तातूंत फॅमिनिझम बरें उभारून येता. आणि म्हाका दिसता द प्रोटॅगनिस्ट ऑफ दीस पर्टिक्युलर जी नायिका जी आसा तीच हिरोईन आसा ह्या संबंद हातूंत. आणि एक समाजाक नवो दिका एक दिवपाचो प्रयत्न करता, ऑफ ट्रॅक ती घेता, ती समाजा विरुद्ध झगडना जाल्यार गोवाक त्या वेळाचेर योग्य ख्यास्त आपणाक दिवपाक जाय. हो मुद्दो ती घेवन वता आणि तो मुद्दो ती लोकांक पटोवपाक ती प्रयत्नशील आसता. आयुष्यभर संघर्शमय हे घेवन तो संघर्श आपूण गिळून सोशीकपणान, नम्रपणान, नमळायेन ते घेवच्या परस एक दीस त्या नमळायेचो विस्फोट जावंक जाय आणि तो विस्फोट कितलो योग्य आशिल्लो आणि त्या परिस्थितीक कितलो साम्यधर्मी आशिल्लो ताचें बरें चित्रण ह्या कादंबरीत म्हाका दिसलें. म्हणून ही कादंबरी म्हाका भावली. आणि गोंयच्या प्रत्येक तुमी आसतलें म्हणजे ताणें आपल्या कश्टान आपलें नांव जोडलें. ती नामना तुमकां मेळ्ळ्या ती तुमकां घोवा कडल्यान आयिल्ल्यो किंवा समाजा कडल्यान आयिल्ल्यो किंवा तुमच्या फॅमिलींतल्यान आयिल्ल्यो न्हय, जाल्यार तुमी कश्टान जी तुमी जोडल्या त्या कश्टाच्या जे कर्तृत्वान तुमचे कडेन आसा त्या कर्तृत्वाक एक नवी झालर किंवा एक नवी नदर दिवपाचें सामर्थ्य म्हाका दिसता ह्या तुमच्या कादंबरीत आसा. म्हणून म्हाका ती आवडटा. लेखकाक बरोवपाची आवड किंवा सांगपाचें लेखक चिंतता, लेखिका संशोधिका चिंतता, ती बरयता आणि उक्ती करता. पण लक्षात घ्या लेखक कितें वाचता हो त्या लेखिकेचेर परिणाम करता. आणि जर तुमी ज्योतिबाईच्या घरांत जर पळयत जाल्यार प्रत्येक तरेचें लिटरेचर, प्रत्येक भाशेचें लिटरेचर आणि जे सुंदर लिटरेचर प्रत्येक भाशेंत आसा ताचो अणकार जर ओरिजिनल कॉपी जर मेळूंक ना जाल्यार ताची झेरॉक्स कॉपी ती आणि ती खंयच्या हाडून आनी विकत हाडिल्लीं पुस्तकां म्हणजे विकत हाडिल्ले मुद्दाम इनकोट्स म्हणटात. कारण ताका प्रयत्न करचे पडटा तें पुस्तक मागोवपाक, तें पुस्तक परत वाचपाक. आणि प्रत्येक पुस्तक जर लायब्ररींतलें तांचें जर तुमी काडून पळयलें जाल्यार तातूंत नोट्स आसतले, तातूंत मार्किंग्स आसतले, तातूंत कॅटेगरायझेशन केल्लें आसतलें, तातूंत आनी कितें तरी बरयल्लें आसतलें. हाच्या वयल्यान लेखकाची आनी वाचकाची पळोवपाचो दृश्टिकोन आमच्या कडेन. लेखकाचें वाचन कितलें बरें आनी कितलें सकस आसा हें लेखक जे आपूण कितें बरयता ताच्या वयल्यान तें कळटा. म्हणजे बरी उतरां म्हूण आयली तुमच्या साहित्यात म्हणजे तुमचें लेखन बरें जालें अशें न्हय, पण तुमचे अनुभव जर बऱ्या तरेन प्रतिबिंबीत जर जाले आणि लेखक कितें बरयतात त्या दृश्टीन तुमकां साम्य जर दिसपाक लागली, इफ यू आर एबल टू ड्रॉ पॅरलल्स बिटवीन वॉट यू आर फेसिंग और वॉट यू हॅव एक्सपिरियन्स अँड वॉट द रायटर हॅज रिटन, जाल्यार आमी म्हणू शकता की
आणि लेखकाचे जर वाचन जर बरी जर जाय जाल्यार ताच्या लेखनाक रुंद आहे. ती रुंद आहे लेखकेची किंवा लेखकाची, ती लेखिका जेन्ना उलयतात ते प्रतिबिंबीत ते जावंक जाय. म्हणजे उदळ तुम्ही म्हणला की थोडी जाणां आसात की बायलांच्या एम्पॉवरमेंटा बद्दल उलयतात पण घरांत वेगळे दुर्दैवाचे दशावतार ती पळयतात. म्हणजे घरांत एक वेगळें वातावरण आणि भायर दाखोवपाक एक वेगळें चित्र. लेखिकेन जे बरयलां ते लेखिकेच्या तोंडांतल्यान सहज जर भायर पडटा जर जाय जाल्यार त्या लेखिकेचो विचाराक खोलाय आयली अशें आमकां म्हणून. म्हणजे एक रुंदाय तुज्या बरोवपाक त्या नदरेन आयली, खोलाय तुज्या उतरावळीच्या तुमच्या उक्तींतल्यान आयली. ताच्या परस व्हडलें लेखिकेन जे बरयलां किंवा लेखकान जे बरयलां आणि लेखिका जे उलयता ते तिच्या किंवा ताच्या कृतींतल्यान जर प्रत्यक्षान जर दिसत जाल्यार त्या विचारां उंची आयली अशें आमी म्हणूं. आणि कोंकणी साहित्यान आतां म्हणजे तुम्ही सगळ्या तिगूय जाणां तुम्ही बरयताय बी, माधवीबाईची परत परत याद येता या विचारा खातीर. आणि म्हज्या फुड्यान बऱ्यांतल्यो बऱ्यो कोंकणी बरोवपी आसा. आणि आमकां दिसता की कोंकणीचे ह्यो नव्यो ज्यो लेखिका आसा म्हणजे द न्यू जॉनरा ऑफ ऑर द न्यू जनरेशन ऑफ रायटर्स तांच्या लेखनांतल्यान ती रुंदाय, ती खोलाय आनी ती उंची आमकां दिसता आनी ती स्थायीकाय आमकां ज्योतिबाई ती दिसता म्हणून म्हाका बरें दिसता. So that's why I feel very proud about your achievements. I feel your achievements are my achievements, or your achievements are achievements or reflection of the achievements of the women or empowered women in Goa. या कादंबरीत एक भिरांकूळ गजाल म्हणजे ती कितें नैतिकतेच्या अधिपतन. पण नैतिकतेच्या अधिपतनाचो शेवट कोणे करचो? प्रोटॅगोनिस्ट जेन्ना ती भूमिका आपण चेंज मेकर म्हणून करता तेन्नाच तो बदल घडूं येता. आणि म्हाका दिसता जेन्ना ती नायिका, जी सोजवळ नायिका, जी सोजवळ प्रोटॅगोनिस्ट, जी सोशीत प्रोटॅगोनिस्ट, जी आपल्या घरा संवसारांत अदरवायज गुरफटून गेल्ली प्रोटॅगोनिस्ट, जी टोकाची भूमिका शेवटाक घेता आणि तेच आमकां रिफ्लेक्शन मरेपर्यंत फाशी ह्या प्रोडक्शनान तुमकां आयलां आणि ताचें बरें रिफ्लेक्शन कथेनूय आयलां, तुमच्या कादंबरीनूय आयलां, तांच्या एकांकिकेनूय आयलां. म्हणजे तो कॅनवास किंवा तुमचे विचार करपाची पोत कितली व्हड आसा ते ताच्या वयल्यान म्हाका दिसता. आय एम व्हेरी हॅपी. म्हणजे एकंदरीत ह्या कादंबरेंत तुमच्या वाचनाचे, तुमच्या अनुभवाचे आणि तुमच्या कर्तृत्वाचे संचित रिफ्लेक्ट जाता. अशा पद्धतीचे सकस लेखन. आणि गेल्या 1-2 महिन्या भितर म्हाका दुसऱ्या फावट म्हाका संधी मेळ्ळ्या तुमच्या पुस्तकाच्या निमित्तान. गेल्या वेळाचेर अस्तुरी आमचे मयुरी जो एक बाल साहित्याचो प्रकार आशिल्लो आणि बाल साहित्य फक्त सोंपें आसून उपयोग ना. बाल साहित्यात एक नव्या संस्काराची दिका लोकांक दिवची पडटा. म्हणजे भुरग्यांक दिवंक जाय. बाल साहित्य फक्त भुरग्याकूच जर ते आवडलें आणि ताच्या आवयन जर ते वाचलें ना जाल्यार ताका बाल साहित्य आमी म्हणूंक शकना. सो द बाल साहित्याचो पयलो रिडर ही ताची आवय किंवा बापूय आणि द फायनल रिडर इज द चायल्ड. त्या भुरग्याक ताच्या बाल साहित्याचें आकलन आतां जावचें ना पण फुडल्या आयुश्यांत ते प्रतिबिंबीत जातलें. म्हणजे सगळ्यात कठीण प्रकार कादंबरी परस व्हडलो कठीण प्रकार जर बरोवंक जाय जाल्यार म्हाका दिसता बाल साहित्य. आणि बाल साहित्य जितल्या बऱ्या भाशेन आणि सोंप्या भाशेन जे तुमी निर्मिती ताची केली ताच्या परस गिरेस्त अशें कोंकणी सरस्वतीचें दालन म्हाका दिसता ह्या कादंबरीच्या निमित्तान उजवाडाक आयलां. आणि ताचे वाचक, नवे वाचक कन्नड साहित्यान जर जाता म्हाका दिसता ती सगळ्या गोंयाच्या सगळ्या कोंकणी साहित्याच्या दृश्टीन एक बरी गजाल. म्हणजे आता चडांत चड मॅडम तुमचे लेखन किंवा माधवीबाईन पयले केल्ले लेखन हे सगळे कन्नड किंवा मल्याळम भाशेन जर येत किंवा बंगाली भाशेन जर येत जाल्यार खऱ्या अर्थान आमच्या कोंकणीची जी हे आसा गिरेस्तकाय जी आसा, संस्कृतायेची गिरेस्तकाय जी आसा किंवा कोंकणीपणाची गिरेस्तकाय आसा ती लोकां पर्यंत पावतली. आणि म्हाका दिसता ओन्ली दॅट इज गोइंग टू हेल्प द पीपल टू रिमूव द प्रेजुडिसीस what people have about Goa and Goans. एकंदरीत तुमच्या लेखनात एक नवी ज्ञानज्योत पेटोवपाचो यत्न तुम्ही केला आणि म्हाका दिसता ह्या ज्ञानज्योतीचो जी परिणिती ज्ञान यज्ञान जर जातली जाल्यार ह्यो नवे पिढीच्यो लेखक किंवा वाचक आसा तांचेरची जापसालदारकी आसा. हे सगळें करता आसतना तुमचो कार्यक्रमाक येवपाक आनी एक उमेद जाता. कारण म्हणजे कार्यक्रम फर्स्ट क्लास आसतलो हाची तुका गॅरंटी. म्हणजे घरा वतना तुका हांवें 2 वरां केली
ना एक बरो कार्यक्रम केलो, एक बरे विचार आयकले, एक बरो आंबियन्स तुवें एक्सपिरियन्स केलो आणि मुख्य म्हणजे बरे लोकांक तूं मेळ्ळो. आतां कोल्लेकर बाबा आसा, आमी हाच्या एका वरा पयलीं आनी एका कार्यक्रमार आशिल्ले, 2-3 वरांचो कार्यक्रम तो चल्लो. बट यू विल फील द डिफरन्स, तुमकां तो डिफरन्स कळटलो. सो दॅट इज द हॉलमार्क ऑफ ज्योतिबाचे कार्यक्रम, म्हणजे दुसरे कार्यक्रम शॉर्ट, स्वीट आनी ब्युटिफूल. एकंदरीत हे सगळें केल्या उपरांतूय बी इथं तोंडाचेर जे हांसो जो आसा पळय ताचे वयल्यान कळटा की अहंकार ना. अहंकाराचो दर्प जर एका लेखकान जर येत जाल्यार त्या दिसाच्या त्या लेखकाचें पतन सुरू जाता. अहंकार ना आनी अभिमानाची छटाय ना. जे दिसता ते निराग आसता, दिसता ते मनान आसा तशें, आणि ते उतरांत ती उलयता ते तिच्या मनान आसा हें तुमी 100% समजुचें. म्हणून तुम्ही म्हाका परत एकदा गेल्या 2 म्हयन्या भितर परत एकदा आपलो आभार बिभार मानचो ना, कारण आभार म्हणटकूच तो भार मराठीन उदोळे एक स्त्रे म्हणटाले की ह्या आभारा परस तुम्ही अशेंच बरें सकस आनी लेखन करचें. कोंकणी साहित्य दृश्टीन म्हाका दिसता एक नवें आमी म्हणटा जशें मायलस्टोन, मैलाचो दगड, जशें मैलाचो दगड अशें मराठीन म्हणटा त्या पद्दतीचें लेखन ह्या तुमच्या कादंबरीत जालां. आणि प्रत्येक एक पातळी तुम्ही वयर येत आसात. म्हणजे कविता पासून तुमच्यो एकांकिका आमी पळयल्यो, गोलपट म्हणजे तुमच्यो डॉक्युमेंटरीज आमी पळयल्यो, नाटक एक येवचें आसा तुमचें, तें नाटक आतां वाचपाची इच्छा आसा, एकांकिका सुंदर जाल्यो, कथा सुंदर जाल्यो. आनी म्हाका दिसता पाशाणकळी नंतरचें हें पुस्तक आसा तें बरेंच सुंदर पुस्तक आणि हिस्टॉरिकल पुस्तक, कारण राजकारणाचेर बरयल्लें, राजकारण प्रतिबिंबीत जावपी कोंकणीचें पयलें पुस्तक. आणि कोंकणी फेमिनिझमाच्या दृश्टीन एक नवो विचार दॅट आय कॅन फायट बॅक अगेन्स्ट अ पर्टिक्युलर सिस्टम हो एक विचार दिवपी आणि एक. आणि तिसरें म्हणजे अशें म्हाका खबर ना, आय डोंट नो द हिस्ट्री, अशी कितली कोंकणीतली पुस्तकां अणकार जावन ताका कन्नड भाशेन किंवा मल्याळम भाशेन जाला जाय. आणि जर असत जाल्यार ताचे खूप अभिमान त्या लेखिकेचो आणि लेखकांचो की तांच्या पुस्तकां थंय पावल्या आणि थंय तांकां पुरस्कार फावो जाल्या. अशेंच ज्ञानज्योतीचो ज्ञानयज्ञ जावचो आणि आमकां असोच सकस वाचक जावन नवे नवे वाचन करपाक मेळचें ही विनंती तुमच्या कडेन करता. आणि आपल्या बद्दल आभार आणि धन्यवाद म्हणटा परत दाखोवचें ही मागणी मागता. अध्यक्षाच्या मान्यतेन एक माहिती आहे म्हणला म्हणून गीताबाईनच काय कोंकणी पुस्तकां कन्नडांत हाडिल्लीं आसात. मीना काकोडकराची कादंबरी हाडल्या, प्रकाश पर्येकराची कथासंग्रह हाडला, मायाची कादंबरी, म्हजो कथासंग्रह हाडला, अशें खूब जाणांची हाडली. आतां मी इतकें लक्षांत म्हणजे ना, म्हजो स्वताचो आनी अथांग नावाचो कथासंग्रह जाका साहित्य अकादमी अवॉर्ड मेळिल्लो तो अटल ह्या नांवान दिनेश नायक हांणी कन्नडांत केला आनी तो खासा साहित्य अकादमीत प्रकाशीत केल्लो आसा. म्हजो अथांग तो मल्याळमांत येता, सो कोंकणीची